पासून 1 मिनिट सेंटराक सावन खुबश्यो स्किमी अनाउन्स जाता. म्हणजे पयलें आसलेले 26 जानेवारी आनी 15 ऑगस्ट प्रधानमंत्री रेड फोर्टार अश्यो खुबश्यो स्किमी अनाउन्स करता. आमी आयकता बट आमी फॉलो अप करता. आतां गोंयांत अशे खुबशे आतां दिशा म्हूण आसा आनी कसल्यो एजन्सीज. सो बाय डिफॉल्ट बीइंग साऊथ गोवा एमपी हांव चेअरमॅन आसा. सो खंय आमची पिरियॉडिकली मिटींग जाता मडगांवां कलेक्टरेट ऑफिसान. सो असले कसले इश्यूज पळय आसा, कोणाक कितें स्कीम जाय, कोणाक आनी कसलो आधार जाय, सो एक मातसो नंबर नोट करा तुमी. कोणा कडेन पेन आसा मागीर शेअर करा. 77 55 909 468. हांव रिपीट करता. 77 55 909 468. वो आमची टीम मॉनिटर करता हो नंबर. कोणाक असो कितें इश्यू आसा, कोणाक स्कीम जाय, बेनिफीट दिवपाक जाय. कित्याक सारकें सांगचें म्हळ्यार इतल्यो स्किमी अनाउन्स जाता आनी लोकांक खबर ना म्हूण हे पयशे परते येता. सिंपल एक स्कीम आसा, एक्सिडेंट कोणाक जालो आनी कोणेय जर त्या एक्सिडेंट विक्टिमाक उखलून जर हॉस्पिटलांत व्हेलो, नाजाल्यार इवन 108 एम्बुलन्स आपयली आनी त्या एम्बुलन्सान घालून ताका खंयच्या नियरस्ट PHC नाजाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत व्हेलो, ताका 5,000 मेळटा. ही खबर आशिल्ली कोणाक? सो जेन्ना आय वॉज चेअरिंग द मिटींग, तो जेन्ना स्कीम दाखयली, सो त्या ऑफिसरान सांगलें कोणूच क्लेमेंट ना, आयज पासून कोणें क्लेम करूंक ना, 2 वर्सां जालीं पयशे परते वेला. सो हांवें विचारलें हे कोणाक खबर आसा? लोकांक खबरूच ना. सो कशें क्लेम करतले? डेली लोक हेल्प करता करेक्ट. सो हे मातशे असले खुबश्यो स्किमी आसा. आमी पळयता कशें ते सोशल मिडियाचेर घालपाक. आमी प्लस कलेक्टराक सांगुल्लें वायड पब्लिसिटी. आतां कोण बिझनस स्टार्ट करूंक सोदता, ताचे अंडर कितलो एमावंट मेळटा बँकान तर दिवचें पडटा. सो जेन्ना EXC सेपरेट ताचोय चेअरपर्सन हांव, जेन्ना सगळे गोंयचे बँक साऊथ गोवान आसा एक एकट्यान आपणाचें प्रेझेंटेशन दिलें आनी तांणी सांगलें फक्त इतले 1000 कोटी लोन दिला, इतले 1000 कोटी एप्लिकेशन आयिल्ली. सगळे जातकूच तांकां एकूच क्वेश्चन विचारले, कोणाचे पळय रिजेक्ट जाना ते म्हाका नांव जाय. समजलें न्ही तुमकां? ते नांवां दाखयना बँकवाले, इतले 1000 कोटी दिल्यो. आमी सांगलें कोणाचे रिजेक्ट जाना तांचे आमकां नांवां. मिटींग आसतली म्हाका दिसता एप्रील फर्स्ट विकान आमचो पार्लमेंटान नांव येतकूच मिटींग आसतली. हांवें नांवां मागल्यार सगळे बँका कडचे. PSU बँक आसा पळय, PSB, स्टेट बँक जावं, कॅनरा बँक जावं, तशें प्रायवेट बँक HDFC, IDFC सगळ्या बँकांनी नांवां दिवपाक जाय. कोणें एप्लाय केल्ले पळय ते प्रधानमंत्रीच्यो जे स्किमी आसा, कोणें एप्लाय केल्ले आनी कित्याक रिजेक्ट केल्ले ते आमकां कोणाक दिले ते आमी ते पडोवन तांकां मेळवले. सो अशें तुमकां हांव एक हें दिता, एक इन्फॉर्मेशन की असल्यो स्किमी आसा. सो हे तुमी चवकशी करपाचें आनी आमी पळयता कशें हे सगळे स्किमी इजी हातून घालपाचें एका फॉर्मेटान लोकांक पावता पळय तशें. ओके. कोणाक खंय रिजर्वेशन आसा, ST समाजाचे जे स्टुडंट आसा तांकां टील 10th स्टँडर्ड इतले तांकां कितें एक स्कीम आसा इतले पयशे मेळपाक. 11th वयर आसा पळय तांकां सेपरेट. हे कोणाक खबर आसा? खबर ना. कित्याक हाचो इन्फॉर्मेशन जावना अजून. सो हें आमी करपाक लायला सगळ्या पंचायतांनी, सगळ्या म्युनिसिपॅलिटीनी. प्लस कलेक्टराक सांगला FM लोक गाडयो चलयता, FMचेर अनाउन्स करा कसल्यो स्किमी आसा म्हूण. लोक आयकता गाडयो चलयतना. देवळांनी, टेम्पलांनी, मस्जिदांनी नोटीस मारा कसल्यो स्किमी आसा म्हणून. जाल्यार लोकांक त्या खातीर पयशे परते येतात. आनी जेन्ना रिव्यू जाता
कोणें क्लेमूच करूंक ना म्हणटा लोकांक खबरूच ना. सो ह्यो आमी तुमकां रेगुलरली तुमकां इन्फॉर्मेशन दिली. आनी कोणाक तर हेल्प जाय जाल्यार डायरेक्ट ह्या नंबर आमी दिला पळय ताचेर कॉन्टेक्ट करपाचें. वी वील रिस्पॉन्ड पॉझिटिव्हली. थँक्यू.